सुरवातीक गीत घेवया अंक 11 पेज 5. 11 पेज 5. देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसूंक मोदूं येता. देवा तूंच आमचो शेवो, जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसूंक मोदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवो, जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापा पुताक आत्म्या, म्हणून मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्या, म्हणून मोहिमा सासना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही मिसाची भेट समारंभूक आनी देवाच्या उतराची मोडणी करूंक आयज आमचे मदें आसात पाद्र विक्टर फेरांव, महान तत्वगिन्यानी, फिलॉसॉफर आनी एक व्हड बरो बरोवपी. रायतूरचे व्हडले सेमिनारीन पाद्रीपणाची आकारणी करतल्या भुरग्यांक तो तत्वगिन्यान शिक्षण दिता. किरीत भाशेन आयज आमचे मदें तो आसा, ताका पादविकाराच्या नांवान, हांगा वावुरतल्या दर एका याज्ञिकाच्या नांवान आनी नावेलच्या फिरगोरकाराच्या नांवान आमी तांकां माये मोगाचो येवकार दिता आनी आदींच फुडें काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या मिसा भेटेची इतेसांवां दिनवाशी मोनान भेटयता सेबास्तियाना फेर्नांडीस आनी कुटूंब आकेंबायश, सॅमसन फेर्नांडीस आनी कुटूंब कोटोकामोळ, आंतोनियो लुईस आनी जोझेफिना बारेटो रातवाडो, किंजल एंड किंग्सली डिसा कोलमोरोड, नाझारेथ फालेरो आनी कुटूंब रावोरा, रेनिफा आनी लुकास पेरेरा मांडोपा आनी जोल्म दीस समोर म्हणटा मिलाग्रिना सिक्वेरा. तेच बरोबर नावेलच्या दर एका कुटुंबा पासून ही मिसाची भेट आमी भेटयता. रुजाई सायबीण मायचे विणवणेन देवाचो उपट आशिर्वाद देणी कुरपा बापा लागीं ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. बापाची, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, दर एक मनीस समाजाचो वांगडी. तो एका कुटुंबान चलमता खरो, पूण तो समाजान दुसऱ्या बरोबर जियेता. ताजो दर खंयचोय जावं, पूण तो एकाच समाजाचो वांगडी. ताजो हावेस जावंक जाय समाजांत बरेपण हाडूंक आनी वायटाचेर झुजूंक. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन समाजीक हुस्को दवरता तेन्ना जेजूचे नितीचे आमी गोवाय. सायबीण माय आपल्या पासत न्हय, बोगोत समाजा पासत जियेली. तर पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना दुसऱ्या सांगाताक आमचो समाजीक हुस्को दाखोवंक आनी नितीची पावलां मारून क्रिस्ताचे गोवाय जावंक आमकां रुजाई सायबिणीचे विनोनेन बापाची कृपा मागुया. आनी साबार पावटी सायबीण माय भाशेन समाजीक हुस्को एकामेका सोबी आमी दाखोवंक चुकल्या. आपलेपणान
आपस्वार्थान जायते पावटी आमी जियेता आनी हे भाशेन खरेपणी जेजूचे शीस कशें आमी जेवपाक फाटीं पडल्या देखून एकामेकाचे आनी सुर्गीच्या बापाचे बोगसणे मागून ह्या मिसांत वांटो घेवंक तयार जावया. हांव फातकी सोडपडीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत पायेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट सोम्या काकूट Krista काकूट Krista काकूट सोम्या काकूट सोम्या काकूट. प्रार्थूया. काकूट सरा देवा आमी भोव वसोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या सोक्तायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवच्यो सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. वायट सोडून दियात आनी बरें तें करूंक मोन लायात अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात ते प्रमाणे सोर्वेस्पोर दोलबारांचो देव खरेपणी तुमचे सोवे आसतलो. वायटाचो द्वेस दवरात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवट्यार नीत सांबाळात असो सोर्वेस्पोर दोलबाराचो देव झुजेच्या उरलोल्या जम्याची गोडेक दया करीत. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमच्या पोरबांचो हांव द्वेस करतां, कांटाळो दवरतां. तुमच्यो दोबाचीक जमात्यो पळोवन हांव खुशाल जायना. तुमी म्हाका होम भेटयतात तेन्ना हांव तुमच्यो भेटोवण्यो नाकारतां आनी दाट्या मोट्या वासराच्या योजनाचेर हांव नदर पोरयान मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट मोजे सोरशिल्ली पयस काडात. तुमच्या किनोऱ्यांचें संगीत म्हज्या कानार पडूंक दिवं नाकात. तांबो नासतना व्हांवतल्या व्हाळा भाशेन जावं दी तुमचें प्रमाणीकपण. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हणुया, प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे पोरचे, सांगता तें आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. जबाब,
प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब: प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानां वनांतलीं सगलीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात त्योय मोनजात्यो म्हज्योच. मळबावेलीं सुकणीं सगलीं म्हजे वळखीचीं. जमनीर चलता ते सगळे म्हजे आदीन आसा. जबाब: प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्लां तितलें हांव कितें बैलांचें मांस खातां ओ बोकड्यांचें रगत पियेतां काय. जबाब: प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या वोंटाचेर कित्याक. तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब: प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार: Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui. आपल्या रोसना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार कुशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui Sorvespora, Sui. Sorvespor तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तिसऱ्या दिसा गालिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूच्या आवयन ताका म्हणलें ताचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें ओस्तोरी, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराचीं 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें दोणां उदकान भरात. आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें तांतलें इतलें काडून लग्ना उत्सवाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकडो आसलो, पूण उदक काडलोले ते चाकर मात जाणो आसले. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात
आनी लोक बरेंच पियेतोच ओलको तो वांटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणांतली पयली खुणा जेसून गालिल्याच्या खाना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. त्या उपरांत आपल्या आवयक, बाबा भयणीक आनी शिसां सांगाता घेवन तो कापेर्नाहूम देंवन गेलो, पूण तीं थंय चडशे दीस तीं रावलीं नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणांनो, 21व्या शेंकड्यांत फांकिवंत जाल्लो लिटररी रायटर, फिलॉसॉफर, तत्वगिन्यानी फ्रांस देशांतलो आल्बर्ट कामू, जाका नोबल प्रायज मेळ्ळो, तो अशें 21व्या शेंकड्याच्या लोकां विशीं म्हणटा. ह्या 20व्या शेंकड्यांत लोकांन people have chosen to live the most of life. They have kept aside the best of life. म्हणल्यारूच दोन तरेचे चॉयस 20व्या शेंकड्यांत लोकां मदें आसात. ते दिश्टी पडटात. लोक क्वॉन्टिटेटीव म्हणजे मेजूंक जाता द मोस्ट, आनी क्वॉलिटेटीव जाका खोलाय आसता, हाचे मदें चॉयसीस करतना लोकांनी दे वॉन्ट द मोस्ट ऑफ लायफ. खूब चडान चड पयशे जाय, चडान चड इश्ट जाय, चडान चड नांवलौकीक जावंक जाय, चडान चड सगळें हें विचून काडलें. आनी क्वॉलिटेटीव लायफ, खोलाय असलें जिवीत विचून काडूंक ना. बऱ्यांतलें बरें जिवीत सोडलें. आयच्या दिसाक आमीच देवाच्या उतरांतल्यान आयकलें, तुवें बऱ्यांतलो बरो सोरो आजून दवरलाय. बऱ्यांतलें बरें जिवीत खंय गेलें काय? वेर इज दॅट लायफ दॅट वी हॅव लॉस्ट इन लिवींग? जियेतना जियेतना जिवीत चांडलें, कित्याक दुसरें कितें नॉर्मल जायत आयलें. आनी ह्या बसत क्वॉन्टिटेटीव लायफ आमी विचून काडलें देखून आमी पळयतले हांव आमच्यो फामिली ल्हान जाल्यो. इट इज पॅराडॉक्सिकल, कित्याक जायत्यो फामिलीन भुरगीं आसतालीं तीं आतां नात. हम दो हमारे कितली मेजूंक जातात गडे दो. थोडीं जाण म्हणटात हम दो रहने दो, मातशें थोडो तेंप रावया मागीर पळोवया. आनी हे भशेन हम दो हमारा एक पर्यान आसा. आतां कितें घडलें काय? आमकां क्वॉन्टिटेटीव लायफ, द मोस्ट आउट ऑफ लायफ गरज आसाशी दिसता. आनी ह्या बसत गडेक बाबा भयणानो, न्हूच आमचो आंकडो देंवलो, क्रिस्तांवांचो, गोंयकारांचो आंकडो देंवलो. आनी साबार बसांनी आमी सेल्फीश, इनवर्ड लुकींग कम्युनिटी आमचेच भितर पळयतलीं समुदाय जाली. इनवर्ड लुकींग, नॉट आउटवर्ड लुकींग. आनी ह्या बसत बाबा भयणानो, आयच्या दिसाक जो विशय आमकां उगडास करता, समाजीक हुस्को. आनी समाजीक हुस्को म्हणल्यार आमी सगळीं न्हूच आमचेच भितर पळोवंक, पूण आमची नदर विशाल, आमचें काळीज रुंद, एकामेका सोबे आमी करूंक खेरीत भाशेन आमकां देव उलो मारता.
आनी आमच्या मुखार सायबीण माय दवरता आनी हे सायबीण मायच्या इस्कॉलांत हो समाजीक हुस्को आमी पळयता. सुरू करून हुस्को आपले फामिली सोवें, आपल्या काजना सोवें, एलिझाबेथी सोवें आमी जाणाव. तिकाय हुस्को दाखयता म्हणल्यार इनवर्ड लुकींग हांव म्हणटालो सोडूंक ना, गरजेचें आसा. आनी आउटवर्ड लुकींग म्हणल्यार भायर पळयता, विशाल नदर करता, काळीज रन्न करता, आपलो कोणूच न्हय तरी तिका हुस्को पडला लग्नाच्या दिसाक ह्या न्हवऱ्याचें नांव पिड्यार जातलें. आपल्या पुताक फुडें हाडटा आनी ह्याच आपल्या पुताची जेजूची पयली मिलाग आमची आवय करता. भाव भयणानो, तिच्या इस्कॉलांतल्यान हो संदेश आमकां अदीक खोल मेळटलो. आनी पयल्या वाचपांत आमी पळयता जरी आमी हात जोडटा जाल्यार आमी हात उगडूंक जाय. देवाक आमी दिता ती दानां योद्न कांयच माननात. बरें जिवीत जिवंक आपयता आनी बरें जिवीत म्हणजे जो हात जोडटा तो हात उगडटा. आतांच्या पाप साहेबान आमकां एक समाजीक चीट बरयल्या. हालींच चड दीस जावंक नात. ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर ती भायर सरली. 3 तारखेर ताणें सायन मारली. आनी समाजीक शिकोवण आनी समाजाचो हुस्को थंय आनिकूय खोलायलो. इश्तागोत न्हयच आमकां लागीं आसात, आमचोच मोग करतात. जसो जेजूय म्हणटालो तुमकां तुमचो मोग करतात तांकांच बरें केल्यार कितें व्हडलें केलें अनबावड ती भुरग्यान करतात. पूण इश्तागोत तुमचेशी पयस आसात. आनी विशाल नदर करतना अदीक करून दोज हू आर एक्झायल्ड इन आर सोसायटी. एक्झायल्ड म्हणजे कितें काय, आमच्या समाजांत जे मनीस सांडल्यात, समाजाचे देगेर आसात, गरीबसाणीक लागून, पिडेक लागून, पिडापिडेक लागून, वो चॅलेंज्ड आमची भावां भयणां ल्हानपणांतल्यान जल्मांत अशीं आयल्यात. असलेय भावां भयणांक आमी जागो आमच्या जिवितांत तयार करूंक आपयता. आनी अशें जाल्यार भावां भयणांनो, हो समाजीक हुस्को जो आमचे पवित्र सभेन भोव मोलादीक आनी भोव गरजेचो, जेजूचे शिस्त कशें जिवंक, खेरीत भाशेन आमचेच मदें एक परंपरा आसा, द सोशल टिचिंग्स ऑफ द चर्च. आनी सोशल टिचिंग्स आमचे पवित्र सभेन शिकयल्यांत ती आमकां समाजाशी अदीक आनी अदीक आमची नदर भोंवडावंक, आमचे ध्येय, आमचे व्हॅल्यूज जे शिव वर्तमानान आसात, जे आमच्या भावार्थान आसात, तेच आमी जिवंक मोगाची वाट विचून काडूंक आनी हो मोग स्वतान जिवंक आमकां खेरीत भाशेन पवित्र सभा उलो मारता. अशें जाल्यार हे समाजाचे ध्येय जे आसात, सुमार 17 एन्सिक्लिकल मेळटात आख्या ह्या इतिहासांत. एक कॉन्स्टिट्यूशन व्हॅटिकन II गावदेम एट स्पेस समाजाचे सोशल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द चर्च, ताका आमी पास्ट्रल कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा. थंय आनी एक डिक्री मेळटा समाजाची शिकवण दिवन, समाजाचो हुस्को दिवंक. खेरीत भाशेन पवित्र सभा सांगता मनशाचे सगळे कोंती हुस्के, मनशाची कुशालकाय सगळे म्हजेंच. आनी म्हणटोच सगळे मनीसकूड देवा कडच्यान आयले. ते मागीर दुसऱ्या धर्माचे आसूं, ते मागीर देवाक मानिना जावं, आमी अशे ओशीर मनाचे मनीस जावचे सुवातेर आमची काळजां लांब करून सगल्यांक आमच्या काळजांत, आमच्या मोगा सेवेंत वांटो दिवंक. ही समाजाची शिकवण. आमी आमचेच मदें इनवर्ड लुकींग चर्च तर जाले जाल्यार पवित्र सभेची ही समाजाची शिकवण
will become the best kept secret in the church. आणि ह्या बसत बाबा भयणानो ही समाजाची शिकवण, समाजाचो हुस्को will bring us in conflict. हालींच्याच दिसांनी थिओलॉजन्स, देवशास्त्री आता चिंतात. इज देयर ग्रेस इन अ कॉन्फ्लिक्ट? जंय आमी रस्त्यार येता, जंय आमी झुजता, आमी निशेध मारता, थंय कुरपा आसा काय? म्हज्याच घरांत हांव झुजतां, हांव स्वताक उबो रावतां, म्हज्याच घरांत शेजाऱ्यांत, थंय कुरपा आसा काय? आमकां दिसतलें गडे पातक कुरपा ना. हातांचे देवशास्त्री, थिओलॉजन्स शिकयतात दोगां मनशांची, एका जेजुईत आमचो फावंडर लोयोला ताची आनी आमच्या पाप साहेबाचें धोरण घेवन. आनी हे भाशेन जेजुईत फावंडर सांगता की जेन्ना आमी डिसर्नमेंट करता, आमी विचून काडटा, स्वताक उबो रावंक, निधीक उबो रावंक, कुरपा आसा. वी डिसर्न खंय स्वत आसा, खंय नीत आसा, थंय देवाची कुरपा आसा. आनी देखून हात पांगडून जो बसता तो कुरपा मानून घेना, तो समाजा सोबे आपली जबाबदारी जियेना. आनी देखूनच जेन्ना बाबा भयणानो असलो वेळ आमचेर येता, विचून काडूंक स्वत, विचून काडूंक नीत, असले वेळार बाबा भयणानो कुरपा आमकां मेळटा. आनी असले वेळार जेन्ना हांव विचून काडटा तेन्ना म्हाकाच म्हजी ओळख मेळटा, म्हाका दुसऱ्याची ओळख मेळटा, म्हाका म्हज्या जिविताची ओळख आनी समाजाची ओळख मेळटा. आनी आमचो पाप साहेब शिकयता की जेन्ना बाबा भयणानो अशें हांव करतां तेन्ना हांव नवो समाज, न्यू सोसायटी, न्यू कम्युनिटी, नवी समुदाय रचून हाडटा. आमचे गोंयांत जाल्लें सिनड हो हावेस मनान घेवन सिनडाचो दाखलो आमच्या मुखार आयलो टुवर्ड्स अ न्यू सोसायटी, नवो समाज, देवाचें राज आसलेलो समाज. आनी ह्या देवाच्या राजांतलो समाज जरी हांव आनी तूं हाडटलो जाल्यार आमी क्वॉलिटेटीव लायफ, बऱ्यांतलें बरें तें विचून काडूंक गरज, बऱ्यांतलो बरो वांटो विचून काडूंक गरज, बऱ्यांतलें बरें जिवीत जिवंक वावरूंक फावो. आनी अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव जें हांव उगडास करतालो आमचे पवित्र सभेचें भांडार इतल्या काळा पोटी आमच्या पाप साहेबांनी शिकयलां, ते 5 आयच्या दिसा तत्वां, प्रिंसिपल्स आमचे मुखार दवरता. तांतलें सायबीन मांयच्या जिवितांत, जेजूच्या जिवितांत, सांता भक्तांच्या जिवितांत आमकां हें सगळें उक्तें मेळटा. पयलें the sanctity of human life and dignity and integral development of a human person. मनशाचें जिविताचें वर्तेपण पवित्र सभा सदांच शिकयता. आनी मनशाच्या जिविताचें वर्तेपण जें कुसव्यान तें मरणांत पर्यंत सेक्रेड, देवीक, आनी ह्या पासत तें सांबाळपाक जाय. तूं जाणटो जालाय कोणशाक मळ्ळलो करीस म्हणटा तसो न्हय. आनी हेंच मनशाचें वर्तेपण आनी मनशाच्या जिविताचें व्हडपण राखतना इंटिग्रल डेव्हलपमेंट आनी मनशाची डिग्निटी, मनशाचें हें वर्तेपण, मान आमी राखपाक गरज आसा. तशें जाल्यार आयज आमचो लोक कितलो रस्त्यार दिसता. कित्याक काय? पयले सुवातेर आमचे गोंयकारांचें वर्तेपण राखूंक, आमचो मान राखूंक. ना जाल्यार बाबा भयणानो आमचें गोंय कितें जावपाचें आसा? सिंपली अ रोड फॉर अदर्स. आमचें गोंय फक्त एक रस्तो जाता आमकां रस्त्यार दवरूंक, अशें काय? रस्तो कोल व्हरूंक. आमचें वर्तेपण, गोंयचें वर्तेपण
आमचे नदीचे नांवां बऱ्यान नात. वी डोंट हॅव अ डिग्निटी ऑफ नेम्स ऑफ आर रिवर्स. आमच्या नदींक नांबर दिल्यात. कोयद्यांक नांबर दितात खंय. आमच्या जेलींनी आयज आमच्या नदींक नांबर, मांदोवी म्हूण नांव ना, जुवारी म्हूण नांव ना, साल म्हूण नांव ना, दुसरेंच कितें नांबर पडले. ओ आमचो मान चोरलो. आनी ह्या पासत द डिग्निटी एन इंटग्रल डेव्हलपमेंट प्रोग्रेस म्हणटा तो हो डेव्हलपमेंट काय. ह्या पासत आमी हो पयलो प्रिंसिपल बाबा बिनानो आमच्या पाप साहेबांनी शिव वर्तमानाचेर जेजूचे शिकवणेचेर आटापून दिलो. दुसरो आसा कॉमन गूड, द प्रिंसिपल ऑफ कॉमन गूड. आमच्या गोंयकारांक ते आदीं सावन आसलें. 10 जाण एकठांय जाताले, 10 जाणांचें बरेपण सोदताले, 4 चौगां मदें बरें सोदताले. आयज 4 चौगांनी नाकात, 10 जाण नाकात. हांव म्हजी फामील, म्हजो संवसार इतलो ल्हान ल्हान जायत गेलो. भावा भयणानो आमी एकठांय जावया. 10 जाण, 10 जाण इज अ फिगरेटीव वर्ड. यू कांट काउंट 10 एंड से गूड फॉर ऑल अशें ना. खरें म्हणल्यार 10 जाणांक म्हणजे सगल्यांक बरें जाता तें. आनी हेच की कॉमन गूड. आनी कॉमन गूड हो आमी राखचो अशें आमकां पाप साहेब शिकयतात, शिकयत आयले. आनी आतांचोय पाप साहेब तेंच शिकयता, कॉमन गूड. आमी रस्त्यार आसा जाल्यार कित्याक आसा आयज? बिकॉज आर कॉमन गूड इज एट स्टेक. आमचें सगल्यांचें बरेपण, तातूंत आख्खे गोंयचें बरेपण, गोंयकारांचें बरेपण, गोंयचे क्रिस्तांवांचें बरेपण रस्त्यार येवन आमी सांबाळटा. तिसरो बाबा बिनानो प्रिंसिपल आसा द प्रिंसिपल ऑफ सॉलिडॅरिटी. प्रिंसिपल ऑफ सॉलिडॅरिटी कितें काय? कोण स्वताक उबो आसा ताका सांगात आमी दिवचो, ताका आमी साथ दिवचो. अरे तो हिंदू मरे आमी कित्याक बेतेले हांव अशें चिंतलेले मनीस क्रिस्तांव जावंक जायनात. जूय बरें आसा, जो पुंजायता तो शिवरायना. जेजून सांगलें तो आमचे बरोबर ना जाल्यार पर्यंत तो पुंजायता, तो शिवरायना. अशें जाल्यार प्रिंसिपल ऑफ सॉलिडॅरिटी कितें सांगता? जेन्ना आमी डिसर्न करता, जेन्ना आमकां समजता हें सत आनी स्वता खातीर आमी उबे आसा, वो कोणूय दुसरो उबो आसा तो आमचोय जावं, दुसऱ्या धर्माचो जावं, देवाक मानना तसलोय जावं, कोणूय जावं, सॉलिडॅरिटी. हांव ताका साथ दितां, हांव ताचे बरोबर रावतां, हांव ताचे बरोबर झुजतां. म्हणटच पवित्र आत्मा कोणाकूय दिसतलो, पवित्र आत्मा कोणाकूय आपली कृपा दितलो. आदल्या घरांत आमी पळयतले हांव जेन्ना मोजेसान 70 जाणट्यांक तोंबून धाडले आनी पवित्र आत्मा दिलो, दोगां तोंबूच्या भायर बाकितां करूंक लागले. तांचेर पवित्र आत्मा आयलो. आनी मागीर बाबा बिनानो तेन्ना त्या वेळार जोसुये जो मोजेसाच्या फाटल्यान फुडारी धांवून धांवून येता, भायर आहात ते बाकितां कोत्तात मरे म्हूण सांगपाक. आनी तेन्ना बाबा बिनानो केरीत भाशेन एक विश मोजेस उक्ती करता. काय बरें जातलें आसलें हो पवित्र आत्मो आख्ख्या मनशा कुळाक मेळ्ळ्यार. आनी देखूनच देव असो ओटी घालिना, देव असो आपली कृपा तुकाच दिता अशें न्हय. ही इज अनकंडिशनल इन हीज लव. ताचो मोग ओटी घायनासतना विशाल मोग. हो तिसरो प्रिंसिपल. चवथो प्रिंसिपल आतां उदीक खोलायेन फ्रातेली टुटी नांवाचे चिटींत, ही हालींच 1 म्हयनो जाल्ले चिटींत पाप साहेबान शिकयलो. द सोशल रोल ऑफ प्रॉपर्टी. तुका गिरेस्तकाय आसा, तुज्या लागीं जायते दुडू आसात, तुका देवान दिल्लीं देणी आसात. कोणा खातीर? तुजे खातीर. पाप साहेब दोगां सांतांची उगडास करता. पयलो जॉन क्रिझॉस्टम, जो म्हणटा तुजे लागीं जायतें आसा आनी तुवें तें कोणाक गरिबांक बी दिवंक ना जाल्यार तुवें तें गरिबांचें चोरलां. इट इज नॉट योर्स, इट बिलोंग्स टू द पुअर अशें म्हणटा.
दुसरो आसा ग्रेगरी द ग्रेट, होय पाप साहेब. ताका कोट करून म्हणटा, वेन यू गिव समथींग टू द पुअर, यू गिव वॉट बिलोंग्स टू द पुअर. काय बरें. आमचो दुसरो आदलो पाप साहेब आपले चिटीन गॉड इज लव हातून म्हणटा, गरीबांक म्हणटा आमचे चुरचुरे नाकात. द पुअर डज नॉट नीड अ मर्सी, वॉट दे नीड इज अ जस्टीस. आमची नीत तांकां गरज आसा. आमचे चुरचुरे गरीबांक नाकात. आमी चुरचुरे करून हात उगडून जायते दिले आनी दिता. पूण निती खातीर उबो रावचो वेळ येता आनी त्या बसत इक्विटी आसपाक, सोमेस्तांक फावो तितलें, गरीबांक गरज तितली. बाबा मिनानो, समाजांतलें बरेपण आनी जेन्ना जरी तर आमी पळयतले हांव आमचे गोंयचे रिसोर्सीस, आवर वॉटरवेज, आवर रोडवेज, आवर रेल्वेज, एवरीथींग इज हँडेड ओवर टू वन फेलो ऑर टू फेलोज. हांगा कितें आसा काय? आमचें तें चोरून तांकां दिवप आनी आमी हात पांगडून सापसुबे बसप, हें कितें? वी हॅव टू स्टँड अप. हो वेळ पावलो जे आमचेच आमकांच विकतात, जे आमचेच आमदार, आमचेच मनीस आमचें बरेपण फाटीं धरून आनी कितें फुडें व्हरतात. आनी ह्या बसत असलें जें वायट आमचेर आयलां तें पयस सावंक हो 5वो बाबा मिनानो पाप साहेबान दिल्लो प्रिंसिपल, द केअर ऑफ द अर्थ. लावदातो सी नांवाचो सोशल एन्सिक्लिकल आमच्या पाप साहेबान बरयला. त्याहून आदी आमकां आमच्या श्रिश्टीचो मान राखपाक आनी श्रिश्टी सांबाळूंक साबार भासांनी पाप साहेबान शिकयल्लें. पूण आमच्या पाप साहेबान आतांच्या काळार आमकां द क्राय ऑफ द अर्थ इज द क्राय ऑफ द पुअर म्हूण शिकयलें. आमच्या गरिबांचें रोडणें आमकां उगडास करतलो की जमीन रोडटा म्हूण. हाचे मदीं सोयरीगत आसा. कित्याक गरिबांक परदेशी करतात, गरिबांक जमीन तांची चोडटात, गरिबांक जेन्ना अशें सायडीन धरून डेव्हलपमेंट फुडें वेता बाय किपींग द पुअर बिहायंड, दॅट इज नॉट डेव्हलपमेंट. कोण डेव्हलप जाता? कोणाचो प्रोग्रेस हो? आमी विचारुया. वी कांट कीप द पुअर बिहायंड. आनी अशें जाल्यार वी कांट कीप द गोवन बिहायंड अँड से नेशन इज डेव्हलपिंग. अशें ना. वी हॅव टू टेक टुगेदर द गोवन टू बिल्ड द नेशन. आनी हें बाबा बिणानो समाजाशी आमच्या काळार आमचे भाशेन आमी डिसर्नमेंट हाडटा तेन्ना, आमी चिंतता तेन्ना हीच समाजाची शिकवण डिसर्न करून आमच्या जिवितांत जियेता तेन्ना बाबा बिणानो देवाची कृपा, जी कृपे बोरीत आंकवार मरी सोबे आसली तीच सायबीन माय कृपा आमच्याय जिवितांत आसा म्हूण आमकां सांगता. वेन वी डिसर्न where truth exists, when we discern where we need to fight for justice, जेन्ना आमी उबे रावता for common good, उबे रावता for solidarity, उबे रावता for the future of humanity and its dignity, आनी सृश्टीक मान आनी सृश्टीचो मान राखता तेन्ना बाबा बिनानो आमी खरेपणी समाजाचो हुस्को जियेता. उबी रावया. आमचो किरीत भाशेन हो समाजाची हुस्को आमी जियोंक आतांच्या काळार विवेक मनान, पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान, पवित्र सभेच्या शिकवणेन, पवित्र सभेच्या फुडारांच्या आदारान डिसर्नमेंट करूंक देवाचे कृपेची गरज. आमकां देवाची कृपा तोच देव दिता. आमच्यो गरजो देवा मुखार घालून देवाची कृपा मागुया. आमच्या बागयोन बापान, गवली बापांनी आनी याज्ञिकांनी आपुणूच पयले समाजीक उस्क्यान बरोवन आपल्या काला आशिल्ले पोरचेक परतून समाजीक उस्क्या विशीं जागोवंक
बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी सगळ्यांताय एक सारकें मोन आनी हुस्को दाखोवन सगळ्यां खातीर वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. पुवी स्नानांत आमी जेजूच्या प्रवादीक कार्यान वांटो घेता. हें कार्य आमी सगळ्यांनी समजून घेवंक आनी तें दुसऱ्या सांगाता शार्ती पावोवंक आनी नीट शिपरावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली बरी जाल्यार तांकां भायर रावंक न्हय, पूण समाजान तांकां एकवटावंक आनी तांचो बरवसो वाडोवंक, तशेंच हे पिडे उद्देशी कश्टवतात तांच्या आदाराक आमी जाता ते भाशेन पावोवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोत्ता तुका. सुर्गींच्या बुदल बापा आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुका उबारता. खेरीत भाशेन आमकां सगल्यांक समाजाच्या हुस्क्यान बोर आनी सायबीन माय भाशेन आमच्या घरांत, आमच्या फामिलींत, आमच्या सोयऱ्यांत शेजाऱ्यांत सुरू करून आमच्या समाजांत हो हुस्को आमी जिवंक आमकां बोल दी. हें आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. With a song C24 page 38 माथेचें भांगार करूंक. माथेचें भांगार करूंक शोकताय तूं एकाच सुत्रांत. माती धूड आमची जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्या. दयाळ बाबा मुक्तीपणा इरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान. तुका वोगता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचे बोबतीन उगडास करून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या दारान आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमचे सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर परवेदारान सासनाच्या देवा, सर कार्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो रुजाय सायबिनीचो आयज आमी उगडास करतना निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटा. तुका वोन दिता, तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती करता. Dolbaramco सर्वेस्पर्तो Surgani sonsa Ola tuja wojwowa Unsurki Tuka soiso सर्वेस्पराचे नावी Eta takarso Unsurki Tuka soiso बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलीच कशीन कोस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उदो घेतलो. तुका दिन वासन तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुतलें. हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुम्ही समेस घेयात आनी हातलीं पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कर्राचें रगत, फातकाचें बोगसोनी मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गुट पोरगोटुया. Sumia Jesu तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोडटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतवेता. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगते पडी उडास करता आनी जिविताचो ओंडो आनी सर्वांची काल्सका समोर पिता. चे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुळान रगत शेवतेल्या मास समेस्तां पवित्र आत्म्या बोरमी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती भाग्यवंत जुजे दिसपती, भाग्यवंत दोन दुतानो, भाग्यवंत वास आनी चड काळें तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता
तुझे मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. जेजून शिकयल्ले प्रार्थना करतना आमकां बापाची खोशी विवेक मनान सोदून काडूंक सोत नीत आमकां दिसणमेणांतल्यान मेळूंक आनी हे परी कॉन्फ्लिक्ट पुऱ्यान जाल्यार थंय देवाची कृपा आसा थंय भाग्योनपण आसा म्हूण ओळखूंक आनी हे परी जेजूचे शिस खुरीस घेवन वेतात तसले आमी सांगूंक आमकां सगल्यांक त्याच देवाचो आदार मागून जेजूच्याच उतरांनी बापाक उलो करुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवाड दया करून हे जिवितान सबोस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उतरेकता तर आमकां जुदार काकोतीन चड पातकांतली सटय आनी चड आकारांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबा ताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती वांटुया. देवाचे इश्टले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे इश्टले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे इश्टले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. गितांत सॉंग D18 पेज 57 जेजू प्रकाश वैकुंठांत. प्रकाश वैकुंठांत मधुर संगीत तुकाना ओरवाईचे मोदना अमृत सुर्गीचे खासा तुका जागून बुचोटा तुका पिऊन तान वाटा दुसरी आशा ना जाता बोगोतूच जेजू मोगा. मोगाडा जेजू तूं बोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां.
हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगोयता आनी आकोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थूया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं आमच्या सर्वणरा जेजूच्या जिवान आमकां तुवें बोल्ल्याय. आंकवार मरेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुरबेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवी आसूं. सोर पुर्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Maika Claudine Gevolole Rani tu Sorgan Somsarachi Sodatam Jamogalastole Sanuna Kamai Mogachi Geamka tuja kopa Aumai Yomai Geamka tuja kopa